हाय, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हांव मार्कुस डिकुना, गांवान कोल्लीम इलियास, गोवा, गोंयच्या सायबाचो शेजारी. तुमच्या मुखार सादर करता ही म्हजी कविता आवयचो मोग. भुरग्याक गरज आवयच्या मोगाची, पूण भुरगें जावन आसता गिरेस्तकाय ती आवयची. जावं तोणटी वो कुड्डी, आवयक आपलीं भुरगीं सदांच आपुरबायेचीं. दुयेंत पडत भुरगें आवय न्हिदोन आसतना सादता रात आख्खी. भुरग्याच्या सुखा पासत चलतेली वाट कांट्यांची. भुरग्याक उजवाड दिवंक आपूण लासतेली जावन वात मेणाची. आवयचो मोग जावन आसा जाल्ल्या परी जर उदकाची. कितलीं इंग्राज पासून तिजेर जालीं जाल्यार भुरगीं तिचीं. मोग कोबार जावचो ना तिजो, न्हिदोसोर ती न्हीद सासणाची. आंकवार मोरयेक आंच बोडव्यान खबर दिली, तेन्ना आंकवार मोरी सगळीच गाबोरली. जावं दी तुज्या उतरा पोरमोणें म्हणोन देवाच्या उतराक ती राजी जाली. आनी जेजूक जल्मान हाडून आख्ख्या संवसाराची आवय जाली. जेजूच्या कश्टान वांटो घेवन काळजाक कितली दूख सोंसली. आवयचें काळीज जावन आसा एक बांय सोंसणीकायेची. आमी भुरगीं इंग्राज जावन वाट दाखयता तिका आजिलाची, पूण तीच आवय विसरोन तुजें इंग्राजपण घेतेली तुका आपल्या काळजान जावन आवय मोगाची. देखून आवय ती आवय, मेवची ना दुसरी वस्त आवयच्या मोगा सारकी. देव बरें करूं.